नमस्कार सगळे गोंयकारांक आमी पळयतात की जो फाटल्यान तुमकां देवूळ दिसता हें देवूळ आयचें आनी कालचें न्हू तर 10व्या-11व्या शेतकांतलें आसा जें कदमकालीन म्हणटा. आतां हें देवस्थान जें आसा किंवा मंदीर जें आसा तेजी पुनर्बांदणी कित्याक जाली आनी हेजें कारण कितें आसलें आनी हें मंदीर जशें त्या गांवांक आसलें त्याच गांवचे नंबर प्रत्येक चिऱ्याचेर नंबर घालून आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान हें देवूळ जें आसा महादेवाचें तें हांगा हाडून प्रस्थापीत केल्लें आसा डॅमाच्या सायडीन. आतां आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाची एक याद तकली आसली की सालावले डॅम हो जवळ जवळ 40-45 वर्सां पयलीं अस्तित्वाक येयलो आनी तेजे नंतर आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाक कळ्ळें की हें पुरातन म्हळ्यार आमी कदमकालीन 10व्या-11व्या शेतकांतलें देवूळ जें आसा आनी अशें जागृत देवूळ आसा तें खंय तरी उदकांत बुडटा हेजें खंय तरी लक्षांत घेवन तेंच्यांनी हें देवूळ नंबर घालून थंयच्यान म्हळ्यार कुड्डे ज्या भोवसले बांदाचेर हें देवूळ आसलें त्या भोवसले बांदा वयल्यान हें देवूळ जशाचें तशें म्हणटा तशें नंबर घालून तें हाडलें आनी हांगा प्रस्थापीत केल्लें आसा. ह्या देवळाचो इतिहास हो मोठो आसा कारण भोवसले बांद हो भोवसले बांद म्हणटा थंय एक देंवचार आनीक त्या भोवसले बांदाचेर हें देवूळ आसलें. आतां हें देवूळ जेन्ना काडलें थंयच्यान उखलिलें तेन्ना हेजें लिंग जें आसलें तें सोमेश्वर देवळांत दवरपाक गेलें आनीक बाकीचें सगळें हें आसा गणपती आसतलो किंवा नंदी जो आसा तुमी देवळा मुखार विज्युअल्सां पळयल्लो आसा हें नंदी किंवा गणपती किंवा अर्धस्वरुपी महिला बायल म्हण अशें सगळे जशें थंय आसलें तशें हांगा हाडलें आनीक आयज आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट आनीक आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट केंद्र सरकार म्हळ्यार सेंट्रल गव्हर्मेंट हेजो हांगा निगा राखता. आतां हांगा जेन्ना एंट्री मारता तेन्ना पळयता सभोवताल सगळो निवळ दवरलो आसा. आतां निवळ कित्याक उरता आनी ह्यो पुरातत्व अशे जागे आसा हे कित्याक आतां येणाऱ्या काळांत भुरग्यांक इतिहास कळपाक लागून जर हें सगळें करता जाल्यार हांगा काम करपी कामगार तितलेच तेका हें आसा कारण कामगार हांगा जेन्ना बरें काम करता तेन्ना खंय तरी असली जागी जी आसा ते निवळ उरतात. आमी अशेंय आयकलां की कामगारांक 4 म्हयने हांगा पगार मेळना कारण हो जो डिपार्टमेंट आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट आसा हो सेंट्रल गव्हर्मेंटाक पडले कारणान गोवा गव्हर्मेंटाचेर तेजें कांयच लक्ष ना आनी हेजें सगळें हें जें आसा तें म्हाका दिसता गोंयाक आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाक लागना आनी पेमेंट सुद्दां तेंचो सेंट्रल गव्हर्मेंटान जाता. तेणी सेंट्रल गव्हर्मेंटान हेजेर विचार करपाक जाय. हांगा काम करता तेणी पगार वाडय करपाक जाय कारण जेन्ना अशे कदमकालीन जागे किंवा देवस्थानां ते सांबाळपा खातीर जेन्ना काम करता तेन्ना तेंकांय तितलेच मोबा दिवपाक जाय. तेन्ना तेंकांय तितलेच एक आधार म्हणटा तसो पगारांतल्यान दिवपाची गरज आसा. खंय तरी पगार अडोन उरलो आसतलो तो केंद्र सरकारान सोडचो आनी ह्या काम जें करता तेंकां दिवपाक जाय. आतां सभोवताल जर पळयता जाल्यार ग्रिनरी जी आसा किंवा पावसाक आमी पळयतात किंवा नॅचरल झाडां जी आसा आमी तांकां आवाळे म्हणटात किंवा काजू म्हणटात ह्यो तेंच्यांनी हांगा सांबाळून दवरले आसा आनी ह्या देवळाचे ह्या कदमकालीन देवळाची शोभा जी आसा ती हांगा आनीक फुलोवन दिसता. म्हणटकीर अशें देवस्थान आमी सायडीन पळयतात हांगा त्या जागेवयले ज्या कुर्डी गांवांतली जी देवस्थानाचे इतिहास आसलो तो सुद्दां हांगा हाडून दवरलेलो आसा. हांगा पयलींचे ओल्ड फातर जे आसा ते सांबाळून दवरले आसा. देवळाची जर पळयत जाल्यार मुख्य दरवाज्याक नंदी आसतलो सायडीन गणपती आसा आनी भितर जर पळयत जाल्यार लिंग ना लिंग हें सोमेश्वर कुड्डे देवळांत दवरले गेल्लें आनी तरी आसतना श्रद्धा जी आसा म्हळ्यार भोवसले बांदां ज्या पद्दतीन कुर्डी गांवचे लोक आसतले कामन्ना आसतले उन्नन्ना आसतले हे लोक थंय श्रद्धेन वयताले ह्या महादेव देवस्थानाक पांय पडटा देवाक उलो मारताले आनी अशें जागृत देवस्थान आयज तुमकां ह्या आमी सालावलीच्या डॅमाच्या तटार तुमकां पळोवपाक मेळटा. पर्यटक जे आसा पर्यटक आमी म्हणटा शेनवार आयतार मोस्टली आमी पळयलें जाल्यार फॉरेन ट्युरिस्ट जे आसा ते हांगा येता आनी इतिहास जाणून घेता आनी इतिहास देणारो अशें नामफलक आसा किंवा स्टोरी दाखोवपी अशें हांगा फलक ह्या डिपार्टमेंटान उबी केल्ले आसा. आनीक कशे पद्दतीन ह्या देवळाची पुनर्बांदणी जाली आनी कशे पद्दतीन हें देवूळ भोवसले बांदावयल्यान डॅमांतल्यान उखलून हांगा हाडलें हेजे सगळो सविस्तर चित्रलेखा आसतली किंवा प्लॅन आसा तो तुमकां हांगा स्पेशल रूमाक पळोवपाक मेळटा. अशें हें देवूळ आनी अशें हें देवस्थान आयज सांगेकारां खातीर एक वैशिश्ट थरलें आसा. पर्यटकां खातीर एक देवभुमी ठरलेली आसा. म्हणटकीर एक देवळाची निगा राखता आसतना एक कामगारांचेर तितलें लक्षांत घेवपाक कामगाराच्या पगाराच्या संदर्भाक सुद्दां ह्या आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान केंद्र सरकारान हांगा जाता तितले बेगीन हांगा तेंचे चवकशी करपाक जाय. आमी जेन्ना भायल्यान आयकता तेन्ना कामगारांक आमी विचारल्यार ते कांय सांगपाक तयार ना पूण आमी भायल्यान जेन्ना आयकलें तेन्ना हे जो गोंयाक जें तेंचें ऑफीस जें आसा त्या ऑफिशियल कोण हे आसा तेंच्यांनी खरोखरच ह्या लोकांचे ह्या कामगारांचे पगाराचे खंय तरी लक्षांत घेवपाची तितलीच गरज आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.